कोंकणी उलोय लंडन फुलोय आवाज रेडिओ 99.8 FM अंद्रे फेर्नांडीस तुमचे मुखार घेवन येता शाळेचो पयलो दीस. शाळेचो पयलो दीस ही कविता हांव शिक्षका खातीर अर्पण करतां. शाळेचो पयलो दीस. आवयच्या दुदाचो मामेर सोडलो रे सोडलो. आवयन पाटी दिली हात आनी ओडीत पावयलो एक लांबशा घरांत जंय चल्या चल्यांची आशिल्ली गर्दी. वेलो आनी उबो केलो एके बायले मुखार तिच्या हातांत आशिल्ली बडी. बडयेक पळोवन हांवें आवयक लिप्पाचें झाड केलें. बडयेचें पोंत वता थंय थंय म्हजी वचूंक लागली नदर. काळजांतली भंयाची लारां व्हडली व्हडली जाता जाता बाईचे नदरेन म्हाका सांसपिलो. तिच्या तोंडार अर्दो हांसो पळोवन म्हजो अर्दो भंय गेलो, पूण लजेन मात कमर वांकडी जाली. शाळेचो तो पयलो दीस. आवय कायमची सोडून गेल्ले भाशेन दिसली. एक व्हडली किळांच मारून पळ काडलो घरा वाटेन. मागीर खाली थापटां आनी बडयो. आवय वांगडा कुजनांतलीं आयदनांय लागली बडबडूंक. दुसऱ्या दिसा परत तेंच. रडलो दुकानी स्वासाचे कुडके करून. आवयन हांडीर घेतलो कोळसो कसो आनी ओडीत पावयलो शाळेंत परत व्हरूंक येवपाचें आश्वासन दिलें.